प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातवाचो पयलो हवीसवर वड 18-25 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 1:18-25. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. क्रिस्ताचो जल्म असो जालो, ताचे आवय मारेक आणि जुजेक लग्नाचे उतर जाल्ले, पूण ती एकटाय जेवचे आदीच पोयत रकमेचे पदवेन ती गोरबेस्त आसा म्हूण कोमून आयली. तिचो पोती जुजे नितिवंत मनीस आसलो आनी तिचे नांव उबोंक ताका खुशी नासली. देखून तिका कुपती सोडून दिवंक तो येवजितालो. अशें करूंक ताणें थाराव घेतलो तेन्ना अवचितूच ताका स्वप्नांत सोरेसपणाचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगले, जुजे दाविदाच्या पुता, मारी एक तुजी पोतीन करून घेवंक भिये नाका, कित्याक तिच्या कुस्म्यांत गोर्ब आसा ते पवित्र आत्म्याचे पदवेन संभवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दितलोय, कित्याक आपले पोरजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो तो तोच. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जे शिवर्तमान आमी आतांच वाचलां, आमी पळयता कशे भाशेन जेजूचो जल्म जाता. आनी भाव भयणीनो, आमी बारीक आयकलां जाल्यार आयचें शिवर्तमान आमी पळयता की कशे भाशेन आंज बडवो सपणान जुजेक दिश्टी पडटा आनी तो सांगता जुजेक, तो म्हणटा दाविदाच्या पुता, मोरयेक तुजी पोतीन घेवपाक भिये नाका, तिच्या कुसव्यान जें बाळूक आसा तें पवित्र आत्म्या उदेशी तिचोर आसा. त्या पवित्र आत्म्या उदेशीन त्या भुरग्यान तुजी बायल जल्म दितली आनी ताका जेजू म्हणून नांव तूं दवरतलोय. भाव भयणीनो, हें जें घडलें तेन्ना जुजे नको आसलो की ज्या जे जो भुरगो आंकवाल मोरयेच्या कुसव्यान आसा तो जेजू म्हणून, की तो पवित्र आत्म्या उदेशी तिचोर आहा म्हणून, पवित्र आत्म्या मोरयेशी आंकवाल मोरी गोरबेस जाल्या म्हणून तो सजमतालो की ताज्या पोतीन म्हणजे ती बायल जी तिचे बरोबर ताजें लग्न आसलें ती एकदम तिणें असो कोणा बरोबर सोमोन धरून ती आतां गोरबेस जाली म्हणून तो चिंतालो कशे भाशेन तिका पयस व्हरपाक, तिका सोडपाक आनी तें लग्न करपाक न्हय म्हणून. आनी भाव भयणीनो, त्या वेळार देव एका सपणान आज गोडव्या वरवीं जुजे कडेन उलयता आनी ताका सांगता, जुजे म्हणटा, हांव जाणो तुका खूब दुबाव पडला तुज्या पोतिनीचेर, तुका खूब दुबाव पडला मोरयेचेर. मोरयेन ताका सांगूं नासले की आज बडवो गाबरियेल येयला तिचे कडेन, तिका सांगलां की तूं गोरबी जातली म्हणून, पोवीजो येतलो म्हणून आनी तूं एक आवय जातली म्हणून, हे सगळ्यो वस्तू मोरयेन जुजेक सांगूं ना. आनी सांगलेली जाल्यार भाव भयणीनो, जुजे स्वत मानतलो आलो, केन्नाच स्वत मानूंक तयार आसचो ना आहलो, कित्याक आंकवार बायल केन्नाच गोरबेस जावना, केन्नाच अशें घडना आनी केन्नाच अशें घडचें ना, कित्याक हो जो जोम जेजूचो जालो फकत जाल्लो कित्याक जो सोमोन दादल्याशी धरूंक नाका आसलो म्हणून देवान तो पवित्र आत्म्या उदेशी जेजूचो जोम आंकवार मोरयेच्या कुसव्यान केल्लो, ना तर केल्लो जाल्यार जुजे वरवीं तें पातक जें आदावाचें पातक आसलें तें जेजून भितर वेतलें आसलें आनी तो सरमंडर आमचो जावचो ना आसलो. म्हणटच भाव भयणीनो, देवान ही मिलाप कशी केली, ताणें आज बडवो गाब्रियेलाक मोरयेशी धाडलो आनी मोरयेक सांगलें तूं एक आवय जातली, तुज्या कुसव्यान जो जोन जातलो तो एका भुरग्याचो जातलो, ताका जेजू म्हूण नांव दवरतली. तेच बरोबर ती आतां हें उतर आयकतच आपल्या बापूल भयणीच्या घरा वेता, जुजान ती एलिझाबेथाक भेट कोत्ता, 3 तिचर रावता, तितले म्हण असो आतां ती गोरबेस जाल्या वही सगळ्यांक दिसता. म्हणून नाजरेत गांवा कडेन पत्तून येतकच 3 जुजेक तिचेर दुबाव दवरता आनी तिका सोडूंक सोदता. पूण पोया भाव भयणीनो, देवाची
देवाची येवजण कशी आसली, देवान कशें तें काम केलें. मोरयेक जुजेक सांगलेलें जाल्यार तो केन्ना स्वत मानून तयार नासलो आसलो, म्हणटकच तिणे ती ओगी रावली आनी तिणें म्हणलें, देवा सायबा तुवें हें काम कमेस केलां, तूंच काबार कर. आनी तो देव आतां सोपणान जेजूश जुजेशी उलयता आनी जुजेक सांगता, तुज्या मोरयेच्या कुसव्यान जें आसा पवित्र आत्मा उदेशी, आनी त्या भुरग्याक तूं आतां जेजू म्हणून नांव दितलो. म्हणून आज गोडवे मोरयेक सांगता जेजू ताचें नांव, जुजेक सांगता ताचें नांव जेजू म्हणून. आनी आतां दोगांयकी तेंच नांव जें त्या भुरग्याक दितलें म्हणून ते आतां देव थारावता. आनी भाव भयणीनो जुजेशेकी मोरयेक घेता आनी तिका आपली पोतीन म्हणून मानता. आनी त्या भुरग्याक आतां जमता, लोक सजमता की तें भुरगें जेजूचे जुजेचें म्हणून. ती पवित्र आत्म्या उदेशी जल्मला म्हणून कोणूच नको, फकत मोरी जाणो आनी जुजे जाणो. आनी भाव भयणीनो कोणाक सांगिनासतना, कसलो बोवाळ करिनासतना आतां ती जेजूक ह्या संवसारान आंगवार मोरी जेजूक ह्या संवसारान हाडटा. आनी ती ती जेजूक ह्या संवसारान हाडचे पयली जुजे तिचे बरोबर संबंद दवरिना, तेचे उपरांत दवरता. तो तिचो घोव आसलो आनी ताका तांकां आनीक भुरगीं जातात. पूण जेन्ना जेजू तिच्या कुसव्यान आसा ताचे तिचे बरोबर संबंद दवरिना. आनी भाव भयणीनो आतां जेजूचो जल्म जाता, सरवणदाराचो जल्म जाता. आनी जेजू आतां मनशा कुळाची सरवण करता. तर आयज भाव भयणीनो ज्या भाशेन आंकवार मोरयेन जे आंच बोडवे गाबरेलाचे उतर च्या काळान पडल्या उपरांत ते दवरले काळजान स्वत मानले आनी म्हणले, हांव जावन आसा सुरेस्वराची चाकण, जावं तुजे सवें म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे तेंच स्वत मानले. जुजेन आतां सपणान जें देवान ताका सांगलें तें स्वत मानलें. आनी आतां हें बरोबर एका मनाची जाण, त्याचें लग्न जाण जेजूक ह्या संवसारान. तेच भाशेन बाबडून आयज आमकां गरज उतराचेर आमी स्वत मानू. ज्या भाशेन आमकां मनीन स्वत मानलें, जुजेन स्वत मानलें, सगळ्या सांतांनी इतलीं वर्सां देवाच्या उतराचेर स्वत मानलें आनी एक जैतिवंत जिवीत जियेली, तेच भाशेन आमी आयज देवाचें उतर जें आयकतात ताचें स्वत मानुया. उतराचेर आमी रिगून रावया, त्या मनाची नणसणी करून तें उतर पाडुया. आनी खरेपणी एक जैतिवंत जिवीत, एक क्रिस्ती जिवीत, एक भावार्थीचें जिवीत जिवन आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरवणदाराक जेजूची कृपा, आमच्या सगळींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटां.